आंदोलनां आनी आंदोलकांक चिड्डोवपाचो गळो दामपाचो सरकारी पावंड्यार नेटान यत्न चल्ला. मंत्र्याच्या तालार सरकारी अधिकारी नाचपाक लागल्यात. सरवणच्या आंदोलकांकूय पिडपाचे प्रकार सुरू जाल्यात. पूण आमी कोणाकूच भीक घालिनात. कायद्याच्या आनी लोक बळग्याच्या आदारान मस्ती जिरतलेच, सरवणकारांनी शिटकावणी दिल्या. सरवण कारापूर मयेच्या आंदोलनाक गोंयभरच्यान घसघशीत प्रतिसाद मेळटा. दिसामाशी खंयचो ना खंयचो एक्टिविस्ट, खंयचो ना खंयचो गांव, खंयची ना खंयची संघटना येवन तेंको दिवपाक लागल्या. देखून आंदोलन बळिश्ट जायत चल्लां. तितलीच राजकारणाच्या पांयापोंदची जमीन हालपाक लागल्या. हें पळोवन आतां आंदोलकांक तेंचे पोटपाणी करपी धंद्यांचेर हावळ हाडपाचो यत्न चलयला. आंदोलकांनी अशा राजकारण्यांक आनी अधिकाऱ्यांक खणखणीत शिटकावणी दिल्या. ह्या मजगतीत आमकां अशें एक गजाल आमकां नोट जाल्या की जे लोक आंदोलनात सहभागी जातात तांकां इंडिव्हिज्युअल टार्गेट केले वयता. म्हणजे कोणाचेर एफडीएची रेड्स मारतात. बरें, एफडीएचो डायरेक्टर जे बसला पळय ताका जर तूं मेळपाक वचात स्पश्टीकरण मागपाक जाल्यार ती मेळपाक तयार ना. दुसरो तिजो जो सपोर्टिंग स्टाफ आसा रिचर्ड म्हणून, ताका फोन केल्यार तो फोन घेना. तेज्या ऑफिसान मेळपाक गेल्यार तो ऑफिसान नासता. तुज्या नोटिसीक कॉम्प्लाय करून जालें, सगळें तुमी सांगलां तें करून जालें, तरी आसतना तुमी जर लायसन्स इश्यू करना न्ही जाल्यार म्हाका दिसता तुमची दादागिरी चल्ल्या. आनी ते फूड सेफ्टी अँड स्टँडर्ड ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया म्हणजे FSSAI म्हणटा आमी, तें नांव आतां चेंज करा आनी FSSAR करा. म्हणजे तो राणे सांगता तशेंच जावंक जाय अशें जर तुमकां दिसता तर तुमकां तेजे तो सांगता तशें डिपार्टमेंट जाल्यात. तुमकां एक सांगता, आमच्या आंदोलनाक सहभागी जावपी खंयच्याय व्यक्तीक जर तुमी त्रास केलो जाल्यार हें आंदोलन तुमच्या ऑफिसाच्या दारार येवन बसतले आमी. तुम्ही मेळपाक डायरेक्टर समजता कितें एफडीएची? तुका कायद्यान थंय संविधानान पद दिल्लें आहा तें. टॅक्स पेयराचो मनी यूज करून तुका सॅलरी वयता. तुका खंयचो पॉलिटिशियन पयशे दिना. तुम्ही लायसन्स होल्ड करता तेजे. तुजो ऑफिसर येवन जे कॉम्प्लायन्स काडले सगळे कॉम्प्लायन्स दिलो, तरी आसतना तुमकां अक्कल ना. म्हाका दिसता तुमी जर अशीच वागपाक लागलेली जाल्यार तुमकां त्या खुर्चेर बसपाचो रायट ना. सो परत एकदां सांगता, फाल्यां आमी परत एकदां ऑफिसान वयतले आनी तुमकां अल्टिमेटम दिता. 1 तारखेच्या पयलीं जर ते लायसन्स इश्यू जायना न्ही जाल्यार आंदोलन तुमच्या ऑफिसान कशें करपाचें पळय तें आमी स्टार्ट करतले. इनफॅक्ट आमी आझाद मैदानाचेर ठरयल्लें की गोंयभरच्यान सगळे पर्यावरण प्रेमी हांचे गोंय बद्दल तांकां आपुलकी आसा अशे सगळे लोक येतले आनी बरो रिस्पॉन्स येतालो. आमी एक्सपेक्ट करताले की 5000 लोक आझाद मैदानाचेर जमतले गोवा स्टेटहूड डे. म्हणून आमकां इनिशियली परमिशन मेळ्ळें आझाद मैदानाचेर. म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जें आसा पणजे, तांच्यांनी आमकां परमिशन दिलें आनी इन दॅट कंटेक्स्ट आमी इंडिव्हिज्युअल डिपार्टमेंट जे वेगवेगळी आसा तांकां पत्रव्यवहारूय केल्लो. बट सर शॉकिंगली काल आमकां कळ्ळें की ते परमिशन विड्रॉ केलें म्हणून. ऑलमोस्ट 60% तयारी जाल्ली. तरी आसतना सरकाराक म्हाका दिसता भंय दिसलो की गोंयचे जागरूक नागरीक जे आसा, स्वाभिमानी, हांव स्वाभिमानी म्हणटा की अभिमान कोणका आहा पळय ते पुलीस स्टेशनार दिसतात. मागीर आमकां हेजो अभिमान आसा तेजो अभिमान आसा सांगतात. हांव म्हणटा स्वाभिमानी गोंयकार 30 तारखेक जमपाचे आसलेले. खंय ना खंय तेंचे CID रिपोर्ट मेळ्ळो आसतलो आनी डिपार्टमेंट्स आर डान्सिंग ऑन द ट्युन्स ऑफ गव्हर्मेंट. म्हणजे गव्हर्मेंटाचे ऑफिस मिनिस्टर सांगता पळय तशें सध्या ऑफिसर डान्स करपाक लागल्या. आनी त्याचोच एक पार्ट म्हणून आमकां पळोवंक मेळटा की आमचें परमिशन विड्रॉ केलें. बट आमी ना उमेद जावं ना. काल परत एकदां आमची मिटींग जाल्या. थंय आमी डिसायड केलां की गव्हर्मेंट जर आमकां अशें स्टॉप करूं शकता, पूण आमची जी जिद्द आसा गोंय सांबाळपा खातीर ती जिद्द आमची ती स्टॉप करूं शकना. आमी ऑनलायन वयतले आनी गोंयभरच्यान म्हणजे भारतभर जे गोंयकार आसा आनी देशाच्या भायर सुद्दां जे आमचे गोंयकार आसा जेंकां गोंय बद्दल एक प्रेम आपुलकी आसा आनी गोंय आमचें बरें रावचें आसचें म्हणून एक मना काळजांच्यान तांकां जी एक वीश आसा, अशें सगळे गोंयकारांक एक प्लॅटफॉर्म आमी तयार करतले. आनी ऑनलायन आमच्या मिटिंगेक म्हाका दिसता हांगा आमी 5000 एक्सपेक्ट करताले. 5000च्या वयर लोक आमकां आमचे जे विचार आसात, फॉर्मर जस्टीस चीफ जस्टीस ऑफ अलाहाबाद हायकोर्ट जस्टीस रिबेलो सर हेंचे विचार आयकतले. आनी एक प्रत्येक गोंयकारान विचार आयकपाक जाय. कित्याक आयज जेन्ना तूं कायदेशीर जेन्ना बिझनस करता आनी जर सरकाराक जर कितें अपोज करता जाल्यार तुजो बिझनस बंद केलो वयता तेन्ना म्हणचें पडटा इनाफ इज इनाफ. जेन्ना शेती आसलेली जमीन कन्वर्ट जाता आनी ते कॉन्क्रीटचे जंगल उबे जाता तेन्ना म्हणचें पडटा इनाफ इज इनाफ. जेन्ना हांगासर जॉब एडवर्टायज करून जॉब विकले वयता तेन्ना म्हणचें पडटा इनाफ इज इनाफ. जेन्ना हांगा टुरिजमाच्या नांवार कसिनो आनी स्पाज आनी नाका जाल्ले वेव्हार चालू जाता तेन्ना म्हणचें पडटा इनाफ इज इनाफ. इनाफ इज इनाफ ही मुवमेंट ना, आतां हो विचार जाल्लो आसा आनी हो विचार आमचे गोंय सांबाळपाक ओके गोंयकार मशाल घेवन रेडी आसा आनी तेची झळ ह्या सरकाराक बसतली. सरवण पंचायतीन परत लोधा प्रोजेक्टाक शो कॉज नोटीस धाडल्या. पंचायतीन जाप दिवपाक 15 दिसांचो वेळ दिला खंय.
लोधावटेंच्यान कितें जाप येता ती पळोवन फुडली आंखणी करतले. लोकांचो विचार म्हत्वाचो, ॲडव्होकेट अजय प्रभू गांवकारान सांगलें. हालीं आमकां शोकॉज नोटीस पंचायतीन इश्यू केल्या म्हणून कळोन येता. 15 दिसाचो टायम दिला. सो पळोवचें पडटलें की आतां शोकॉजाक रिप्लाय कितें दिता तें. रिप्लाय पंचायत सॅटिस्फॅक्टरी आसा, ग्रामस्थ सॅटिस्फॅक्टरी आहा काय ना, आनी ऑन दॅट बेजीस फुडलें जें डिसिजन आहा तें घेवचें पडटलें. कारण आमी शोकॉजाक कित्याक इन्सिस्ट करताले, जें रिजन आशिल्लें की प्रिंसिपल ऑफ नॅचरल जस्टीस म्हणटा पळय तें आमच्या कायद्या भितर आसा. म्हणजे खंयच्याय प्रोजेक्टाक खंयच्याय व्यक्तीक जेन्ना तूं स्टॉप नोटीस काडटा तेज्या पयलीं ताका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची पडटा. आनी ती म्हाका दिसता गांवच्या लोकांनी पंचायतीक इन्सिस्ट केलें की शोकॉज पयलीं इश्यू करा आनी तुमी तेंच्या कडल्यान स्पश्टीकरण घेयात आनी मागीर ताका स्टॉप नोटीस करा. सो हो स्टॉप नोटीस काडीसर हें चालू उरतलें. सद्या पळोवया आतां म्हाका दिसना नोटीस पावल्या काय ना ती पळोवची पडटली. 15 दिसाचो टायम दिला असो मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमकां आयकूंक येता. सो लेट्स होप. म्हाका दिसता पयली पायरी जी आसा आंदोलनाची ती आमी चडलेली म्हणजे क्रॉस केल्ली आसा फर्स्ट स्टेज. तर सगळ्यांचें असो आशिल्लो की शोकॉज नोटीस पयलीं वचपाक जाय. कित्याक जे ग्रिव्हन्सीस आसात, जे कायद्याचे थोडे पॉयंट्स आसात जे आमकां दिसता की कंप्लाय करूं ना, त्या अनुशंगान आमी तांकां रिक्वेस्ट केली इन कंटेक्स्ट ऑफ दॅट की तुमी तांकां शोकॉज काडा, तांचें स्पश्टीकरण घेयात. सो स्पश्टीकरण येता तें पळोवया आतां. 15 दिसाचो टायम दिला. मजगती सरवणची चळवळीक तेंको दिवपी फादर बॉलमॅक्साक आंदोलकांनी आयज आर्गां ओंपली. सकाळीं 54th डे प्रोटेस्ट स्टार्ट जावच्या पयलीं सगळ्यांनी फादर बॉलमॅक्साक श्रद्धांजली वाहिली आनी देवा लागीं प्रार्थना केल्या की तेंच्या आत्म्यांक शांती मेळूं. कारण फादर बॉलमॅक्स हांगा येवन आपले आशिर्वाद सगळ्यांक दिवन सपोर्ट डिक्लेअर केलेलो आनी ह्या आंदोलनांत तांचो सक्रीय सहभाग आशिल्लो. आयज ते आमच्या भितर ना. सगळ्यांनी तेंची आज याद काडली. 1 मिनीट सायलन्स दवरून तांकां श्रद्धांजली वाहिली आनी आयचो प्रोटेस्ट स्टार्ट केला.